मुखेल वोळ हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें। हांवें देवाक उलो मारलो आनी जानवायेचो आत्मो म्हजेर देंवलो। नियाळाक आदार। एका गांवांत एक गरीब मनीस आसलो। आपले जिवितान सदांच तो दुसऱ्यांक पावतालो। त्या गांवांत एक तरणाटो आसलो। वायट जिवीत जियेतालो। ह्या गरीब मनशान ताका पळयलो आनी ताणें ताका आपले सोरशीं आपोवन ताणें ताका समजायलो, कित्याक बरें आनी वायट ताचेर नदर मारून जियोंक शिकयलें। ह्या मनशान देवान आपणावंक दिल्ली जानवाय उजार करून त्या तरणाट्याक जेजूशी हाडलो। शुभ वर्तमानांत आमकां एक कोरो पाटलावदार वो शीस जावंक आपयता। सुदैव लोक समजतालो संवसारी गिरेस्तकाय आसप म्हणजे देवाचो आशिर्वाद आसतलो, कित्याक आदल्या तेंपार गिरेस्तकाय आसलोलो मनीस जावं गरीब पवित सोबेक आनी हेर डोनेशन्स दिवन नांव कमायतलो आनी आपली जबाबदारी पाटयतलो। गिरेस्तकाय आसलोलो मनीस गोड्याचेर वेतालो आनी लोक ताका मान दितालो। जेजू आमकां शिकयता, सोर्गीचे जिविताचे यात्रेंत गिरेस्तकाय एक व्हड आडखळ। जेन्ना आमी आमचें ध्यान मन सोर्गीच्या वस्तूंचेर घालता तेन्ना आमी जोैतिवंत जाता। जेन्ना बऱ्या जिविताचेर लक्ष घालून जियेता तेन्ना सासणाचें जिवीत आमकां एक इनाम जाता। त्या पासत देवान म्हाका जानवाय वो गिन्यान दिलां तें म्हाकाच दवरूंक न्हय पूण तें दुसऱ्यांक वांटूंक। म्हजो ताराव शुभ वर्तमान परगटूंक आनी सासणीक जिवीत जोडूंक वावुरतलो।